हॅलो गुड आफ्टरनून. आम्ही आसागांवच्यान उलयता. हांव ट्रेवर मायकल सगळे आमची फूल आरजीची टीम येयल्ली हा. आयज आमी जेन्ना आमकां कास्कराचें एक कंप्लेन येयलें आसागांव जो वायनार कन्स्ट्रक्शन रायागो प्रायवेट लिमिटेड रायागो होम्स हेणेन पळोवंक शकता तुमी हिल कटींग केल्लें आहा दोंगराचेर आनी तेजे फूल आख्खे विला बांदता आनी तो प्रॉपर्टीन हेज्या प्रॉपर्टीन एनक्रोचमेंट केल्लो आहा. एनक्रोचमेंट करून प्लस तेणेन हिल कटींग केल्लें आहा. हिल कटींग फूल तुमकां पळय दाखोवंक शकता सगळे. ही आख्खो तेणेन फूल हिल कटींग करून हिंगासर इन्फिनिटी पूल बांदपाचो दिसता तो आनी तो फूल आख्खो व्यू दाखोवंक सोदता. पूण हें केलां कितें तेणेन हें केलां कित्याक फूल आपणाचें हिल कटींग करून केलां आनी प्लस तो एनक्रोचमेंट जाल्लो आहा ऑलरेडी. ह्या टेनंट हेज्या कास्कराच्या हितूनसान दोंगराचेर हिल कटींग करून तो एनक्रोचमेंट जाल्लो आहा. ह्याच वायनाराचेर आमी रायागो होम्स एंड प्रायवेट लिमिटेड हेजेर आमी ऑलरेडी कंप्लेन घातलेली आहा. पयली कंप्लेन घातलेली आमी पंचायतीन घातलेली त्या रस्त्याक लागून. जेन्ना तो रस्तो दोंगराचेर वतालो तेन्ना आमकां विलेजरांचे कंप्लेन येयले. तेन्ना त्या कंप्लेनीचेर आमी येयले आनी त्या हिल कटींग करतना रस्तो तेणें सारको हिल कट करून दोंगराचेर व्हेल्लो आहा. तेन्ना आमी तेजेर कंप्लेन घातली आनी त्या कंप्लेन आजुनूय DOP डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन चालू आहा त्या कंप्लेन. आनी सो तिजो तो मॅटर आजून डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन चालू आहा. आनी तें चालू आसतना पूण हो इतली जबरदस्ती हेजी तोच मॅटर चालू आसतना पूण हिंगासर तेणें काम आपणाचें कंटिन्यू दवरलेलें आहा. हें काम कंटिन्यू दवरून पळय तेणें कितलें डिस्ट्रक्शन केल्लें आहा. तें आमचे आस्कोवचे दोंगरांचें कितलें डिस्ट्रक्शन करता तें पळय. आनी अहेंच तर चालू जालें उरलें हें डिस्ट्रक्शन उरलें जाल्यार आमी आमच्या आस्कोवां सगळें सोंपतलें. हें आमी TCP मिनिस्टराकूय दाखोवंक सोदता. तें पळय तुमचो वायनारचो तुमी ते सगळे 39A सगळें हें केलां ह्याच कारणाक लागून तुमी केलां तें. प्लीज हांव मागतां आमचे पंचायतीसूनय मागतां तुमी हेजेर एक्शन घेवपाची. तुमी एक्शन ऑन द स्पॉट जावंक जाय. आतां आमचो मायकल आनी रंजीत तुमकां फुडें ब्रीफ करतलो कितें जालां पळय तें. आयज आमी हांगासर आसको ह्या दोंगराचेर येयला कित्याक आमकां ह्या भाऊन आमचो जो सामान्य गोंयकार जो इतली वर्सां आपली काजी काडटालो हेजो बापूय काडटालो आतां तो काडटा आतां फुडें हेजे भुरगे काडटाले. तेणें आमकां काल एक अशें येवन सांगलें की अशें जायलां रे मातशें तुमी या आनी हेजेर नजर घाला म्हणून. तेका लागून आमी आयज येयलेले आसा हे दोंगरार. तुमकां ड्रायव्हरान सांगलां आनी तुमकां त्या व्हिडियोच्या हितून तुमी सगळें पळयलेलें आसा कशें हिल कटींग करून कशें डिस्ट्रक्शन फूल आख्खे फॉरेस्टाचें केलेलें आसा. आनी हो विश्वजीत राणो जो येदी व्हडली भाशणां दितालो आयज 39A हेणें हाडलेली आसा. आनी ह्या कारणाक लागून हे सगळें जाता. हे 39A ह्या अमेंडमेंटाक लागून हे सगळें डिस्ट्रक्शन जाता. आख्खे दोंगर सोंपता. आमचो गोंयकार रडटा आयज. आनी जेन्ना हे 39A स्क्रॅप करपाक लागून आझाद मैदानाचेर आमचो बाब विरेश बोरकार बसलो तशेंच सामान्य सगळे आख्खे गोंयकार जे गोंयचे लोक आसले जेंकां मोग आसा गोंयचो आनी फुडले पिळगेक लागून कितें तरी सांबाळपाक लागून ते भायर सरलेले ते प्रोटेस्टान भाग घेतलो तेंच्यांनी. जाल्यार ह्या विश्वजीत राणाक कांयच पडलेलें नासलें आनी हेणें एक तेजेर उत्तर दिवंक ना, कांयच जाप दिवंक ना. सो आयज लोकांनी विचार करपाक जाय, लोकांनी चिंतपाक जाय आयज जे सामान्य गोंयकार जे भायर सरलेले प्रोटेस्ट करपाक ते कित्याक लागून भायर सरलेले. कारण हें पळय हे आयज हो फूल स्लोपी एरिया आसा. हे स्लोपी एरियेक तेंच्यांनी कट करून कशें डिस्ट्रक्शन केलां तुमी पळोवंक शकता. हे व्हडले विला आनी आतां हो जो ड्रायव्हरान तुमकां सांगला व्हडलो इन्फिनिटी पूल तो व्यू सारको क्लास व्यू आहा तो हें करून ऑलरेडी हिल कटींग करून तेणें पळय स्लोपी एरियाक हो सारको कट करून आख्खो कसो हेंच्यांनी प्रोजेक्ट डेव्हलप केलेलो आसा. आमची शिटकावणी आनी आमची मागणी हे आमच्या आस्कोच्या पंचायतीक आसा. कित्याक कांय म्हयन्या पयलीं आस्कोचे पंचायतीचें नांव सारकें वयर येयलेलें आसलें कित्याक आस्कोवा पंचायतीन कितें तरी बरो स्टेप घेवन एक केस जिखलेली आसली जी 69/1 हो एक प्रॉपर्टी आसली. ऑलमोस्ट 48,000 स्क्वेअर मिटर व्हडलो प्रोजेक्ट येवपाचो आसलो थंयसर. आनी पंचायतीन बरे स्टेप घेवन कोर्टाक केस ती झगडोवन ती केस पंचायतीन आपल्या ताब्यान घेतलेली झगडलेली. आमी जाणा आमी तो विशय हायलायट केलेलो आनी तो लोकांच्या समोर हाडलेलो, दोळ्या समोर हाडलेलो. पूण आमकां तें हें नाका कित्याक थोड्यांनी लास्ट टायम ग्रामसभेकूय लोकांनी म्हटलें की ज्या भुरग्यांनी ह्या विशयाचेर उलयल्ले, ज्या भुरग्यांनी
हो उजो पेटयल्लो हो विशय दोळ्या समोर हाडलेलो तांकां खंय तरी क्रेडीट दिवपाक जाय, तेंचे खंय तरी नांव वयर काडपाक जाय. पूण आमी ह्या व्हिडिओसून सांगूंक सोदता लोकांक की आमकां क्रेडीट नाका, आमचें कर्तव्य आसा आनी आमचें काम आसा लोकांच्या समोर आनी लोकांच्या दोळ्या फुड्यान हें जें घडटा तें दाखोवपाक. आमकां गोंयान झेले तसले बीन आमकां गरज ना आनी आमकां नाकाय ते. पूण आमी आमच्या पंचायती इतलें सांगूंक सोदता की हेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाक जाय न्ही, हेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन जावपाक जाय. कित्याक जर हेजेर एक्शन घेयना जाल्यार फुडले स्टेप कितें ते आमी घेतले. कित्याक आतां आमी खूब सोंसलेले आसा, आतां आमी सोंसपाक ना. हेज्या फुडें कितें जातलो तो आमी आवाज खंय पावोंक जाय थंय पावयतले. आनी हे विश्वजिताक राण्याकूय सांगूंक सोदता, तूं पळय सांगता व्हडले व्हडले, जाल्यार हेजेर एक्शन कोण घेतलो आतां? खातें तुज्या कडेन आसा, TCP मिनिस्ट्री तुज्या कडेन आसा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे हे मिनिस्ट्री तुज्या कडेन आसा, जाल्यार हे हिल कटिंगाक ह्या झाडां कातरपाक कोणी परमिशन दिल्या? हे विश्वजीत राणेन सांगचें. आनी जो आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री, गोंयचो CM जो सांगता आपूण स्ट्रिक्टली ह्या लोकांचेर एक्शन घेतलो, जे लोक ते दिसा प्रोटेस्टाक गेल्ले, जे गोंयकार सामान्य गोंयकार लोक जे विरेश बोरकाराक जावं सगळे गोंयकारांक सपोर्ट करून गेल्ले की आमकां 39 हे एक नाका वो स्क्रॅप करचो म्हणून, जाल्यार ह्या CMान ह्या व्हिडिओच्या थ्रू पळोवन हे CMान विश्वजीत राण्याक विचारचें हेका परमिशन कोणी दिल्या? हे आमचे दोंगर सोंपोवपाक कोण कारणीभूत? खंयचो सरकार कारणीभूत? CM हेजेर कित्याक लक्ष घालिना? CM कित्याक उगी आसा? आनी विश्वजीत राणो जो मेन मनीस हे सगळे डिस्ट्रॅक्शनाक हो कित्याक उगी आसा? हेजेर CMान क्लियरिफिकेशन दिवचें म्हणून आमी इतकेंच मागता. आनी परतून एकदां आमच्या आस्कोवचे पंचायती कडेन रिक्वेस्ट करता की हेजेर एक्शन जावपाक जाय. आमी कितें आहा तें फॉलोअप करतले, कंप्लेन आमी घालतले, पूण हेजेर कंप्लेनीची सोल्युशन ह्या भाऊक जावं आमच्या सामान्य गोंयकारांक लोकांक मेळपाक जाय. फक्त ग्राम सभेकूच येवन लोकांनी फक्त उलयले म्हणून जायना. जेन्ना ऑन ग्राउंड हे डिस्ट्रक्शन जाता तेन्ना लोकांनी असले हेका सपोर्ट करचो, तेको दिवचो. कित्याक हेज्या पयलीं लोकांनी सपोर्ट केलेलो आसा. आनी हांव इतलेंच मागता आमचे हे गांवच्या लोकांक परतून एकदां एकठांय जावन असले हेजे निशेध मारपाक परतून फुडें सरया. देव बरें करूं. आतां आमचो रणजीत बाब तुमकां क्लियर दितलो. तुमकां हे आतां मायकल आनी ट्रॅव्हलन सगळे ब्रीफ केल्ले आहा. सो हांगा जो हे डिस्ट्रक्शन जे आहा पळय आतां हिल कटींग जाल्लें आहा आनी 39A हो जो एमेंडमेंट हाडला हेंच्यांनी आनी आयज पासून हेंच्यांनी जे गोंयान आमच्या डिस्ट्रक्शन केलेलें आहा, हांव CMाक आनी विश्वजीत राण्याक विचारूंक सोदता की तुमी आतां काल सांगले की CMान स्टेटमेंट केला की तुमी गोंयकारांक आमचे सगळे FIR घालतले म्हणून, फायली ना जाल्यो म्हणटा. हेजी म्हाका दिसता तूं जे फायली ना म्हणटा पळय ह्या बिल्डराची फायल ना जाल्ली, तू जे लोकांची कंप्लेनी घालता म्हणटाय पळय थंय गेल्ले प्रोटेस्ट, ते आमी हे खातीर गेलेले, तुमच्या खातीर हे पाड पडला आमच्या गोंयची. आनी तुमच्या खातीर हो BJP सरकार जो आहा हो निर्लज्ज सरकार आहा. आनी भितर हे तुमी सगळे हेजे कारणीभूत करतात पळय, फायली ना जाल्यो आनी कितें ना जालें पळय, हेजी फायल ना जाल्ली आसतली ह्या प्रोजेक्टाची, म्हणून तुका ते हे जालां आसतलें. आनी तूं सांगता की आमकां आमच्या लोकांचे FIR घालतलो. हे जे डिस्ट्रक्शन केला पळय, हे जे टोटली डिस्ट्रक्शन केला पळय, हेजे कितें हेका कितें करतलो तूं? हेणी आमी खंयचें डिस्ट्रक्शन करूंक ना, हिल कटिंग करूंक ना आनी कितें करूंक ना. हेंच्यांनी हांगा डिस्ट्रक्शन केलेलें आहा जाल्यार तुमी हेंचेर घेवंक जाय, FIR घालूंक जाय, हेंकां भितर उडोवंक जाय, हेंचेर एक्शन घेवंक जाय न्हू. हे लोकांचे जे लोक आपले हे गांव अशे हे जे डिस्ट्रक्ट जाता पळय ते पिड्यार जाता, वाट लागता म्हणून जे झगडोंक वयता गेल्ले पळय, जे आझाद मैदानाचे आयज पासून उपाशी आमचो विरेश बोरकर उपाशी आहा थंयसर, ते हे गजाली खातीर आसा. हे तुमकां दिसना? कित्याक हे तुमचे हे जे लँड डिलर्स आहा, हे तुमचे एजंट्स, हे तुमचे तुमकां बेगा पावयता आसतले म्हणून तुमी तांकां सपोर्ट करता आनी लोकांक भितर वचूंक सोदतात तुमी. सो हांव मागता अख्ख्या गोंयकारां कडेन की हो BJP सरकार जो आहा हो निर्लज्ज आसा. हो तुमच्या खातीर न्हू, हो हे जे डिस्ट्रक्शन जाला हे बिल्डर लॉबी आनी हे व्हडले व्हडले लँड माफिया जे येयला पळय गोंयान आमचे डिस्ट्रक्शन करता आख्ख्या गोंयान, 70 ते काणकोण ते आमचे पेडणेमचे पोत आख्खे हेंच्यांनी डिस्ट्रक्शनान घालून हे आख्खे झोन चेंजिंग करून हेंच्यांनी आख्खे गोंय हेंच्यांनी कवर केलेले. आनी कितकेच स्क्वेअर मिटर लाखांनी स्क्वेअर मिटर 60 ते 70 हजार लाखांनी स्क्वेअर मिटर हेंच्यांनी कन्वर्जनाक घातला. सो गोंयकारांनी जागृत जावंक जाय. आनी जर आमी आयज जर भायर सरना आनी जर उठाना आनी हे जर परत हेच जर BJP सरकाराक आनी हे जे कल्पीट जे आहा पळय गोंयान आमची डिस्ट्रक्शन करता तांकां जर तुमी सपोर्ट करता, थोड्याशा पयशां खातीर 500 रुपया खातीर, बिर्याणी खातीर, चिकन मटन सोऱ्या खातीर, डोनेशनां खातीर जावं आनी कसले इव्हेंटांक पयशे तांबडून जर तुमी तांकां सपोर्ट करतात जाल्यार तुमी तुमचो गांव आनी तुमी उरपाचे ना हे फुडें. आनी फुडली जे जनरेशन जे हे आसा पळय हे आमचे फुडले पिढी आमची धोक्यान आसतली. देव बरें करूं. हे हांगासर आहा पळय हो दुरीक तेंच्यांनी सामको भायर हाडला आनी तेंचो दुरीक भितर आसलो आनी ते सांगतात कितें फॉरेस्टाचे दुरीक आमचो नीस म्हणून सांगतात. पूण ते तशें न्हू, ही झाडां, ही 2 झाडां आहा पळय
त्याच्या भायर त्यांचो दुरीक आसलो 2-2.5 मिटर जागो तेंच्यांनी ह्याड्यान कोंबलेदाच्या हितून घातला